तर आतां आमी सुरू करता हो आयतार, रामाचो ताळयांचो आयतार, जेजूक येवकार दिवंक आनी जेजूक भितर काडूंक ह्या जेरुसाल्यांत कोश्टांक वेंग मारूंक आनी कुर्साक वेंग मारूंक आमच्या तारणा खातीर. सगळे आमी उर्बेन भावार्थान वांटो घेवया. Paular Palmaru, Watu Suluya, Deva Tulshon Gil, Jerusalem, Jerusalem, Shar Deva Vustiche, Takas Ami Tui Menuk Vospache, Jerusalem, Shar Deva Vustiche, Takas ami tui menuk ospashe. Paular palmarun, wadu soluya, Deva tulshun kiu, Jerusalem kya, Sorga donito puvitam sodiu, Ama soglia sodira la shiro, Sorga donito povit am sodiu, ama soglia sodir ala shiro. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू. दाविदाच्या पुताक ओजाना. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. इस्रायलाच्या रायाक ओजाना. ओजाना उंच सोर्गी. म्हज्या बाबां भयणीनो, प्राचीन काळ सुरू जाला तेन्ना ताण दोनवणेन आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आखे पवित्र सोबे बरोबर सोम्या जेजूच्या पास्कांचो गुटाचो सोमरोबूंक आमी सुरू करूंक आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. हो गूट म्हटल्यार ताचें कश्ट, मरण आनी पुनर्जिवनपण. तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काशा जेरुसालेमच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारां ताच्या कश्टांनी आनी कुर्साच्या मोन्नान आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवनपणान आनी मोहिमेवंत जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भोक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रोफेसाचो उगडास करून सोम्या फाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सोरपोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कोर आनी संतोषान आमी क्रिस्तरायाचो पाटलाव करतना ताचे उदेशी सोर्गींच्या जेरुसाल्याक पावूंक आमकां फावो कर. तूं येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान.
सोदा ताचे तेस युगान युग वागता सर्वेस पोर म्हूण तो एक मूस सांगता सोदा ताचे तेस युगान युग वागता पावलार पावल मारून वाटू सोलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या आयज आमी जेजूच्या कोश्टांचो आयतार पाळटात. जेजूचे कोश्ट आमकां सगल्यांक सोडवणेचें एक व्हड कारण जालें. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड कोश्ट त्रास आसातूच. जी कोण जेजूच्या कोश्टांचेर आपले दोळे लावन जियेतात ती आपल्या जिविताचे कसले ते कोश्ट जावं ती जोतीवंत जावंक पावतात म्हूण आमकां आयचो सेवा धर्म उगडास कोत्ता. आमचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टांक मेळून बरोवशान जिविताचो प्रवास करुया. ह्या आमच्या जिवितांतल्यान खोटांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आमकां जेजूचे कोश्ट एक व्हड सुटी आनी कृपा जाता. तर हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतना आमच्या कोश्टान आमी जेजूचेर विश्वास दवरून ताचेच कृपेन वावरतान आनी बरोवशान आमकां फुडो करूंक बापाची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. आनी जेरुसाल्या लागीं पावतोच जोयतनाच्या दोंगरा सोशी आसत्या बेतफाजे म्हणटात थंय येवन दोगां शिसांक जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमचे सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात. थंय रोखडें तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लेलें एक गाडूं आनी ताच्या सांगाता एक शिरगूं. तांकां सोडात आनी म्हजे सोरशीं हाडात. कोणूय तुमकां कितेंय म्हणत तर सोमयाक तांची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो. हें सगलें घडलें प्रवाद्यान अशें सांगून दवरलोलें तें पाळचे खातीर. सियोनाचे दुवेक सांगात, ओ पळय तुजो राय तुजेशी येता. तो बोलो एका गाडवाचेर आनी शिंगराचेर जुवांक बांदलोले आवयच्या पोराचेर तो बसोन येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फर्मायलोलें तशें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून तांचेर आपली आंगडी घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकांन आपली वस्त्रां वाटेर पाटलायलीं. दुसरीं कांय जाणां झाडांच्यो ताळयो बेंडून वाटेर शिंपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. उंच सर्गी जय जय. आनी जेरुसाल्यांत तो प्रवेश जातोच कोण काय म्हणून आख्खें शार चळबळ जालें. लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो तो जेजू गालिलयांतल्या नाजारेताचो प्रवादी. सोम्याचे
शुभ वर्तमान 2000 वर्सां फाटीं घडलां पळय तें जेजू विशीं. जेजूक लोकांनी जेरुजाल्यांत कसो प्रवेश केलो, इतलो मानान ताका भितर काडलो. ह्यो ताळयो ज्यो तुमच्या हातांत आसा तशें हालोवन दोलोवन आनी नारे गाजावन ओजाना ओजाना म्हणून ताका भितर काडला. एक घडणेची खबर आमी आतां आयकल्या. पूण पळयात मनशाचें मन कशें रोखडेंच बदलता जेजू विशीं. तांणी ताका भितर काडलो जेरुजाल्यांत खरो दबाज्यान, पूण लोकांनी ताचेर हात घातलो. आनी जेजू आप कुशेन वेता. गाडू डॉंकी एक मोनजार कोणूच तिका लेखिना. जेजू ताचेर बसता. दानविकायेन चलूंक जिवंक आनी आमच्या कुर्साक वेंग मारून आनी दोळ्या मुखार दवरून आमी जेजू भाशेन पुनर्जिवंत जावंक पावतले. आयज रामाचो आयतार, आमी म्हणटा पाम संडे, आनी आयज ताण सुरू जाता हो पवित्र सातोळ्ळो. आजच्या सातोळ्याची आनी आयच्या आयताराची सेवाधर्मीक खुणा म्हटल्यार जेजूक पोरजेन इस्रायल येवकार दिलो आनी तांच्या हातांनी ह्यो चुट्ट्यो आसल्यो. ह्यो चुट्ट्यो आलोवन आलोवन आनी नारे गाजावन म्हणून ओजाना ओजाना जेजूक जेरुजाल्यांत भितर काडलो. आनी जेजू बसला एका गाडवाचेर. लोकांनी जमनीर आपणाची आंगवस्त्रां पाटयलीं. ताका राय म्हूण ताणें वळखून घेतलो. आनी हे भाशेन भितर काडल्या उपरांत होच लोक जेजूचेर आड गेलो. ताका म्हटलें, कुर्सार मार, कुर्सार मार. म्हणटकूच हो समारोप आमी करता. आनी ह्या सातोळ्यांत आमी कांय मुखेल घडण्यो आनी गूट समारोप केल्या. पयले सुवातेर पवित्र ब्रेस्तार. त्या दिसा जेजून 3 वस्तू घडोवन दवरल्या. पयलें म्हटल्यार पवित्र मिसाची भेट. तें जेवण आमकां दिलां, आपलें कूड, आपलें रोगोत. ताणें आमकांय जेवणार मेजाशी बसयल्या आनी इतलो मोग तो आमचे सोबेन दाखयता. पूण त्या पयलीं तो पांय धुता आपल्या शिसांचे. आनी पांय धुवप म्हणजे इतली काल्तिकाय आनी सेवा चाकरी लोकांची पोरजेची तो करूंक आमकां आपयता. आनी देखूनच ताणें सांगलां, हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दिता. तुमी म्हाका म्हणटा दोनी, आनी खरेंच हांव दोनी. पूण हांवें पांय धुल्या
तशेंच तुमी पांय धुवचे. आनी तिसरी गोडणी जेजून घडल्या पळय ती म्हटल्यार पाद्रीपणाचो संस्कार, यादनिकी संस्कार न्ही. ताणें म्हटलें, हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. ह्यो 3 मुखेल वस्तू आमी समोर उक्तेल्या. मागीर येतलो पयलो निमाणो शुक्रार, गूड फ्रायडे, तो दुखेचो शुक्रार, जेजू मोत्ता खुर्सार. आमी आयकतेले हांव सगलो इतिहास जेजूच्या मरणा विशीं, कसलें मरण ताका फावो जाता पळय तें. आनी खुर्सार उमखोळटना ताच्या तोंडांतलीं माणकुलीं उतरां भायर सरलीं. सगलें सांपडलें. म्हणजे सगलें सुपूर्णायेन मनीसकुलाचें तारण ताणें केलें आनी देवा बापाची येवजण तारणीक ताणें पाडली. पवित्र सोनवार आमी मोदयांनीर आमी सुरू करतले हांव इस्ट विजील. आनी अशें म्हटलेलें आसा, इस्ट विजील इज द मदर ऑफ ऑल विजिल्स. आमी जागे रावता. कित्याक जागे रावता? जेजू जिवन जाता, ताचें जिवनपण आमी पळोवपाक. आनी हे जेजूचें पुनर्जिवनपण म्हटल्यार आमकां परिणाम आसा. जेजू आमच्या नांवान पुनर्जिवन जाता. आमी नवें सैम घेता. आमी नवे मनीस जाता. फाटलें कितें आसा पळय तें, वायट कितें आसा पळय तें सगळें आमी सांडून दिता. आनी हे भाशेन ह्या नव्या जिवितांत आमी भितर सरता. म्हणटकूच आमी जेजू वांगडा जावंक पावता एक इस्ट पिपल, म्हणजे पुनर्जिवन जालोली पोरसां. आनी आमचे नारे म्हटल्यार हालेलुया हालेलुया. म्हणटकूच हे कुशालकायेन न्हूच दूख पूण कुशालकाय, कित्याक आमकां हें व्हडलें तारण देवाचें देणें फावो जाता.